म्हाका खूब जाण उडयता म्हणून बरो दीस हांव सगळ्यांक पयलीं सगळ्यांक गोंयकारांक अनंत चतुर्दशीच्यो शुभेच्छा दिता। आज ह्या एक बऱ्या दिसा आज सरकारान आमकां 4 EV बसीस हांगा वास्को टू मडगांव दिल्ल्यो आसात आनी हो एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो आनी तो आमी एसेंब्लीनूय रेज केलो। तेन्नाय आमकां ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान सांगिल्लें की आपूण जाता तितल्यो बेगीन त्यो दिवपाक पळयता म्हणून। आज 14 बसी आज पुराय गोंयांत आयल्या, तातूंत भितर 4 बसी आज वास्कोक मेळ्ळ्या म्हणजे मुरगांव तालुकाक मेळ्ळ्या आनी त्या खातीर आज खूब बरें दिसता। हांव सगळ्यान पयलीं आभार मानता आमचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचे आनी मागीर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मॉविन गुडिनो सर जाणें आमकां रोखड्योच ह्यो बसी आमकां दिल्यो। आनी हें करता आसतना हांव विसरूंक शकना आमचे चेअरमॅन उल्हास तुयेकर आनी आमचो वायस चेअरमॅन कृतेश गांवकार म्हणजे हांचे कडेन आमी परत फॉलोअप करत आशिल्ले। कृतेशा कडेन करताले, मागीर कृतेश चेअरपर्सना कडेन करतलो, चेअरपर्सना कडेन आमी उलयताले आनी अशें करून आज वास्को मुरगांव तालुका खातीर ह्यो 4 बसीस आयल्या। खूब आमचे पयलींच्यो ज्यो बसीस आशिल्ल्यो डिझलाचेर आशिल्ल्यो आनी त्यो खूब वायट अवस्थेन आशिल्ल्यो। लोकांचे खूब कंप्लेन्स येताल्यो की आवाज येता, गडगडटा आनी पोल्युशनूय तातूंत जातालें। सो एक पोल्युशन फ्री करपाच्या दृश्टीनूय हे खूब म्हत्वाचो निर्णय आसा आज आनी ह्यो 4 बसी आज आमकां दिल्या। ह्यो सगळ्यो मुरगांव तालुका भितर एक बरें वातावरण निर्माण करतल्यो। आनी तशेंच आमी एसेंब्लीन आनी एकूय इश्यू रेज केलो की शटल सर्विसीस ज्यो आसा थंय आमकां जे भुरगीं आमची टिचर्स आसा नाजाल्यार स्टुडंट्स आसा जी आमच्या कॉलेजींनी वता शिकोवपाक वता तांकां खूब प्रॉब्लेम जाता कित्याक त्याच वेळाचेर ट्रेन्स येतात। सो ते ट्युरिस्ट बशिल्ले आशिल्ल्या कारणान तांकां जागो मेळना एकदां तांकां खूब त्रास काडचो पडटा। त्या खातीर आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगिल्लें ट्रान्सपोर्ट मॉविन गुडिनो सराक की थंय एक सकाळीं स्पेशली तूं ट्युरिस्टांक जाल्यार एक वेगळीच बस घाल आनी ह्यो ज्यो शटल सर्विसीस आसात त्यो आमच्या गोंयकारां खातीर पुराय तांकांच बेनिफीट मेळचें म्हणटलें। तुमकां ट्युरिस्ट कोण येता तांकां 1-2 एक्स्ट्रा बसीस घाल्यो जाल्यार कांय फरक पडना। सो तांकां ते येतात सकाळीं ते येवन पसून ते खूब वेळ रावतात आनी मागीर आमची आनी तांचे क्लॅशीस जाता। सो ते तशें जावचें न्ही म्हूण मागिल्लें ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन परत एकदां ही मागणी करता की आज तुमी हो आमकां एक बरो गिफ्ट दिला त्या खातीर पयलें सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा। आनी त्योय ज्यो बसी शटल सर्विसीस ज्यो आसात त्योय बी आमकां इमिडिएटली दिवन मुरगांव तालुकाचो जो स्टुडंट्साचो प्रॉब्लेम आसा, टिचर्सांचो प्रॉब्लेम आसा, ऑफिस गोवर्सांचो जो प्रॉब्लेम आसा तो सुटावो करपाक आमकां मदत करची। परत एकदां हे सगळे कदंबा आस्थापनाक तांचे मॅनेजर्स आसूं तांचे हांचे हे आसूं ताका हांव शुभेच्छा दिता। आमचे चेअरपर्सन उल्हास तुयेकर, कृतेश आनी सगळ्यान चड आमचो मॉविन सराकूय जो आमचो पालकमंत्री आसा म्हाका दिसता तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा। तांच्या कृपेनूच म्हणजे आज गोंयभरांत 14 आयल्या आनी आमकां 4 दिल्यो ताच्या खातीर हांव क्षमा मागता की पावसान आमी खूब प्रयत्न केलो परत ताका टायरिंग करपा खातीर खूब प्रयत्न केलो पूण पावसूच इतलो आशिल्लो की पावस पडटा आनी रोखडेच ते रस्ते वतात अशें जावपाक लागलें। ताका थोडें वत जाय पडटा। आतां वत अजून मनसून गेला अशें आमी म्हणूंक शकना पूण आनी 15 दीस आमी वाट पळयतले जेन्ना हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जातली म्हणजे सगळी ऑल ओवर गोवा हॉटमिक्स प्लांट्स आर क्लोज म्हणून आमकां रस्त्याचें काम हातान घेवपाक मेळना। तेंय बी रावल्या कित्याक एकदां हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट केलें की तांकां बंद करपाक मेळना ते पडटलें मागीर परतोय सपोज आनी 15 दीस पावस लागलो जाल्यार तांकां लॉस जाता। सो ते पावसाच्या हाजे वयल्यान ते आपलो हें स्टार्ट करतात। तो ज्या दिसा हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जातलो त्या दिसाकूच दुसऱ्या दिसा आमचें कामां सगळीं जी हॉटमिक्साची वास्को भितर आसा तितलीय पुराय जातली इतलें हांव आश्वासन दिता। आनी जे असुविधा लोकांक जाली थोडे खड्ड्यांनी त्रास जाले पडले ते हांव कोणाची चूक म्हणना पुणून आमी खूब प्रयत्न केलो तांकां टायरिंग करपा खातीर पूण जितले फाटी आमी जेट पॅचर हाडून टायरिंग केलें तरी दुसऱ्या दिसा ते व्हांवून गेले तरी पूण आमी कॉन्क्रीट घाले खूब प्रयत्न केले। इट इज अ टॅक्निकल प्रॉब्लेम ताका कोण कांय करूंक शकना। सो ताच्या खातीर हांव ताची क्षमा मागता आनी रोखडोच म्हणजे ज्या दिसा हॉटमिक्स प्लांट स्टार्ट जाता पावस काबार जातकच रोखडोच स्टार्ट जातलो आमी इमिडिएटली द नेक्स्ट डे वी वील टेक हॉटमिक्सिंग ऑफ ऑल द रोड्स इन वास्को आनी थोड्याच दिसांनी आमी शिफ्टिंगाचें काम स्टार्ट करतले आनी मागीर इनॉग्रेशन जातलें आनी बस स्टँडाचें काम स्टार्ट जातलें। फक्त शिफ्टिंगा खातीर तो दुसरो जो मुन्सिपाल्टीन आमकां जागो दिल्लो आसा हांव तांचे आभार मानता। हांगा चेअरपर्सन गिरीश बोरकरूय आमचे बरोबर आसा तांचे हांव आभार मानता। पुराय कॉन्सिलाचे हांव आभार मानता की तांणी आमकां तो जागो दिलो टेम्पररी शिफ्टिंग करपा खातीर तो आमी जागो हें केला आनी वास्कोकारा खातीर एक बेस्ट म्हणजे एक
गोंया भितरलो न्ही, ते गोंया भितरलो एक सगळ्यात बरो बस स्टँड म्हाका दिसता वास्को भितर जातलो आनी तसो प्लॅनिंगूय सगळो जाल्लो आसा। हांव मुखेलमंत्र्या कडेन पयरूच विनंती केल्या की जाता इतले बेगीन तें करचें म्हणून आनी दिवाळीचे पयलीं ताजें इनॉग्रेशन जातलें हाची म्हाका खात्री आसा। एक्सायट जावपा सारकीच आसता। म्हणजे बाकीचे तुमी सगळे आमचे डेव्हलपमेंट्स पळया, टोटल सेतू आसूं नाल्यार जुवारी वेलो ब्रिज आसूं नाल्यार खंयचेय बायपास आसूं कितेंय आसूं, जे बाकीचे प्रोजेक्ट्स आसूं हे सगळे म्हणजे खूब मन लावन केल्ले प्रोजेक्ट्स आसा, ताचेर खूब विचार करून केल्ले प्रोजेक्ट्स आसात आनी हो बस स्टँड पसून जो जातलो तो विचार करूनच प्रोजेक्ट केल्लो आसा। वास्कोकारांचे हित, वास्कोकारांचे सगळे फॅसिलिटीज ज्यो ज्यो आमकां जाय त्यो सगळे पळोवनूच केल्लो आसा। सो वास्कोकारांनी डेफिनेटली एक्सायटेड जावकूच जाय आनी वास्कोकारां बरोबर आमी बी खूब एक्सायटेड आसा जेन्ना हो कदंबा बस स्टँड शेप घेतलो आनी लॉंग पेंडींग टायमान वास्कोचो पुराय जालो। आमचो डायनॅमीक आमदार बाब दाजी साळकर खरें 14तल्यो 4 बशी वास्को हाडप म्हटल्यार इतलें क्रेडीट वयता ताका, बरें काम केलें त्यांनी। आनी हो भाजप सरकार इतली बरी कामां करता। आतां तुमी बस स्टॉपाचेर येताले, बस स्टँडय जातलो, सगळे जातले। वास्कोचे रस्ते म्हणटा पळय त्या मनान गोंयाच्या सगळ्यांच्या मनान वास्कोच तितले रस्ते वायट ना, बाकी गोंयान खंय खंय वायट आसा, पण दाजीन ते कंटिन्युअस नॉन स्टॉप सेंट एंड्रू जावं आनी खंय जावं कितें ना कितें पावसान सुद्दां काम करीत रावलो। आमचो हो आमदार असो आसा, कोणी कितेंय जरी कितलेंय जरी क्रिटिसायज केलो न्हू त्याचो कांयच फायदो जावपाचो ना। दाजी हो फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां बऱ्या मतांनी निवडून येतलो आनी दाजी आनी 5 आनीक आतां कितें आसा, दाजी सगळीं कामां जोरान घेतल्या। फुडल्या 5 वर्सांक दाजी काही चान्स आसतलो, आमदार जातलो, आमदार बद्दल दुबाव ना। बाकीच्यांनी कोणी सपनां सुद्दां पळोवपाची न्हू। गिरीश बोरकारान सांगलेलें तशें हांवूय सांगता की तेच्या अगेन्स्ट कोणी फॉर्म सुद्दां भरचे न्हू। 10,000 काय 20,000 फॉर्माचे आसता ते म्हाका खबर ना कितले आसता ते पयशे पेड्डार करचे न्हू। आनी इतलेंच सांगून बाब दाजीन इतलें बरें काम केलां, 4 बशी धाडल्या। हांव आतां बशीन बसलोलो, म्हाजे गाडयेन सुद्दां इतली बरी एसी ना, इतली कदंबान इतली बरी एसी आसा। दाजीक दीर्घ आयुश्य देव, ताका बरें काम करपाची देवान शक्ती देव, इतलेंच मागून हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद। खातीर आयज 4 EV बसी ज्यो आमकां वास्कोकारां खातीर मेळ्ळ्या त्याच्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, तशेंच आमचे पालकमंत्री आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोहन गुजनो सर आनी आमचे वास्कोचे आमदार दाजी साळकरान हे प्रयत्न करून एसेंब्लीन उलोवन आयज खंय तरी आमकां एक वास्कोकारांक एक रिलीफ मेळ्ळा आनी आयज 4 बसी मेळ्ळ्यो। हेंचे देव बरें म्हणटा की आनी आतां उमेश भाईन हे सांगलें आमच्या गाडयांक जितली पॉवरफुल एसी ना तितली ह्या EV बसींक आसा। लोकांनी हेंचो लाभ घेवचो, कित्याक इतले ब्युटिफूल बसीज आहा, इंटिरियर पासून इतले बरें आहा। कदंबाच्यान बसना अशें न्हू, एक मर्सडिसान बसले कशें दिसलें। देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचें। अशीच तूं बरी बरी कामां कर। रोडा बद्दल लोक उलयता, पूण ज्या जाग्याचेर आमी जंय आयज उबे आसा तो रोड सारको तुमी पयलो आहलो कसो आहलो, तो तांबडी माती आहलेली आनी खंय तरी जेन्ना आमदार दाजी साळकर जिखून येयलो आनी तेन्ना हेचेर हॉट मिक्स घातलो तो आज इतलो बरो दिसता आमकां। आमी उक्त्या पांयान उबे आसा, इतलें सुंदर दिसता, कित्याक त्या परिस्थिती बेकार आहलेली। पावसान लोकांनी हांगा झाडां पासून रोयली, इतली बेकार आहलेली। तेजे देव बरें करूं म्हणटा। उदरगतीची पावलां आमी 3 वर्सां चालू दवरलेली आसा। येणाऱ्या 2 वर्सांनी भितर तुमकां वास्को एक नवें शहर दिसतलें, इतलें सांगता।